नमस्कार. हॅलो गोंयकार कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हॅलो गोंयकार कार्यावळीचो हो आयचो तिसरो भाग आनी एका म्हयन्याच्या गॅपा उपरांत आमी तुमच्या मुखार येतात. आनी आयज आमच्या स्टुडियोंत सदांच्याच भशेन आसात गोंयचे मानादीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. सर, आमच्या कार्यावळीन परतून एक फावट येवकार. नमस्कार. नमस्कार. फाटले एक म्हयनो म्हणजे फाटले आतां म्हयनोभर लोक राविल्ले की केन्ना सर येतले आनी आमी प्रश्न विचारतले. तर एक म्हयन्याचो ब्रेक हो असेंब्लीक लागून जाला, त्या खातीर आमी दिलगीर आसात. आनी आतां तुमकां जर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाचें आसत, तांकां प्रश्न विचारपाचे आसत जाल्यार मुजरत आमकां कॉल करात. आमचे फोन क्रमांक तुमच्या टीव्ही स्क्रिनाचेर आसात. आमचे फोन क्रमांक आसात 2222 आनी 222520 नंबर फोन करूंक शकतात आनी मुख्यमंत्र्यांक प्रश्न विचारूंक शकतात. फक्त इतलेंच करचें की प्रश्न जे आसात ते राज्या कडेन संबंधीत, धोरणा कडेन संबंधीत आसचे. वैयक्तीक अशे प्रश्न विचारप टाळचे. तर आमी कार्यावळीक सुरवात करतात. सर, आमकां डायरेक्टली युकेच्यान आयला. सेबेस्टियन मास्कारेन्हस कॉल करतात. म्हणजे गोंयांतले गोंयकार विचारता आसतना आमचे गोंयकार जे भायर आसा ते बी प्रश्न विचारपाक आनी हॅलो गोंयकार आयकता हाज्या वयल्यान सिद्ध जालें. हें पळोवन अक्षता खूब बरें दिसता. गोंयकार खूब सेन्सिटीव आसात गोंयाच्या बद्दल. सेबेस्टियन बाब. हॅलो. हॅलो. यस. येस. कॅन यू प्लीज आस्क युअर क्वेश्चन? तुमचो प्रश्न विचारात. Okay, good evening, sir. This is Feliciana Kitty Mascarenhas. I'm Gaman Shirodece, Dabolin Shiroda. So, Maka I wanted to talk to you regarding I have a problem with my family in Goa. माझे फॅमिलीक जायते हॅरेसमेंट करता. आमचे गांवचे थोडे भुरगे आहा ते आनी थोडो लोक आहा तो, नॉट द होल विलेज बट सम ऑफ द विलेजेस. आमचे मामीन माझे भावाक आनी माझे मामीन जायते त्रास करता जस्ट बिकॉज ऑफ द नाला. आम्ही इश्यू स्टार्ट जालो ह्या नालाक लागून. माझे प्रॉपर्टीक तेकोन ओरिजिनली तो पयलींसान पिडजेनसान तो नाला आहा माझे प्रॉपर्टीक तेकोन सर्वेयाचेर आहा. तो तेमी नाला मोडून तो रस्तो करपाक सोदता तेमी. जेन्ना हांवें तांकां क्वेश्चन केलें, आमच्या सरपंचाक क्वेश्चन केलें, अरे तुमी हो नाला मोडटा आनी हे सगळे दोंगरा वयले उदक मूळ येतले कित्याक आमच्या फाटल्यान आख्खो दोंगर तो आनी थिंगा उदक सगळे भोगता. ते म्हणपाक लागले आमी तुका करून दितले म्हणपाक लागले नाला. पूण तेमी कांयच खबर करूंक ना नाला बांदपाचे. सो तेमी तो रस्तो करपाक लागले. सो हांवें सगळे एकूच मिनिट मातसो डिस्टर्ब करता. म्हाका प्रश्न कळ्ळो. तुजे एक्चुअली हॅरेसमेंट तुमच्या फॅमिलीक लोकल हांगा आसा तांकां जाता. तुमी म्हाका फक्त हांगासर कोण लोकल आसा पळय न्ही तांचें जर नांव सांगलें आनी शिरोडांत खंय रावता सांगलें आसत जाल्यार हांव कन्सर्न आमचे WD डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट हांकां सगळ्यांक तो विशय जो आसा हो रिझॉल्व करपाक लायता. नांव सांगात. ओके. तुमच्या मामीचे किंवा कोणाचे जे हांगासर आसात गोंयांत ताजें नांव सांगता मातशें. या सर, आम्ही तुका ऑलरेडी एक एप्लिकेशन केला सर फॉर द प्रोटेक्शन म्हणून ऑन द 8th ऑफ दिस ऑगस्ट आम्ही तुका एप्लिकेशन केला सर. ओके. सो तरी नाव कितें म्हटलें? नाव सांगात तरी. हा, रोमा मॅस्करेनिस सर. रोमा मॅस्करेनिस. ओके. या. सो वी मेड पुलीस कंप्लेंट सर. आम्ही जायते पुलीस कंप्लेंट केले. आमचे त्यांनी गोर फोडले सर. आमचे त्यांचे गोर फोडले. माझी गाडी डॅमेज केली. माझे भावाक मारलो सर. मॅडम, हांव पुलिशेन कितें एक्शन घेतल्या आनी जर चुकून उदक घेवंक ना जर आसत सुद्दां आसत जाल्यार एक्शन घेवपाक लायता आनी डेफिनेटली तुमकां हांव कॉर्डिनेट करपाकूय लायता. म्हाज्या ऑफिसांतल्यान कोणाक तरी तुमकां परत एकदां ह्या तुमचो जर एड्रेस दिल्लो आसत जाल्यार हांव मेल करपाक लायता. फुडलो कॉल आमकां केपेच्यान आयला. गंगाधर रायकर कॉल. is not Goa.
आमी सदांच सगळीं गोंयकार भाव भयणी अशी डिफरंट रिलीजन एंड डिफरंट कास्ट आमी एक कडेन रावले आसा. आमी सदांच दिवाळी जावं क्रिसमस जावं आनी आमी ईद बराबर केल्लो आसा. सो हितूंत इलिगल कितें आसा ताजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून हांव मागता. आनी वी हॅव मेड दीस लेटर आनी अकॉर्डिंग टू द लेटर वॉट वी गेट फ्रॉम टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग वील बी putting a petition in the High Court and we are awaiting justice. You want to say anything that you have gone through any trauma, mami Jintras? या माझ्या मामीन माझ्या भावाक तेमी जायते त्रास केले. जेन्ना हांवें तांकां सांगलेलें बरे भशेन म्हाजे नाला तुमी बांदून दिया आनी तुमचें कितें करपाचें तें तुमी करा, पूण तेमी करुना तें. आनी जेन्ना हांव भायर गेलें तेन्ना तेमी म्हाजें घर फोडलें, म्हाजी गाडी फोडली तेमी. म्हाज्या घरान भितर येवन तेमी सगळे वायर कट केले, CCTVचे वायर कट केले, लायट पासून तेमी आमच्या घराची उडयलोली तेमी. पोदेर येयल्या पोदराक पावून दिवपाक दिना जाली. कोण नुस्तेकार येयल्या नुस्तेकाराक सांगता, रिक्षाकाराक येयल्या रिक्षाकाराक दादागिरी करून पोतून धाडटा. वयल्यान म्हणटा तुमकां आमी गांवांत रावपाक दिवची ना म्हणटा, तेशी रावपाक दिवची ना खंय. आनी येयल्यार म्हणटा ती तुमचे आख्खे घर लासयतले म्हणटा आमकां. So somewhere we think that this thing they have to get justice. You will have heard from their own mouth, the brother and sister. These things are wrong. And last but not the least, the obstruction of the nala जो केल्लो आसा तो परतून आपले जे आसा ते परतून त्या हेजेन हाडचो म्हणून. आनी this we have made letters to the WRD, PWD, TCP. आता we want to know who has माड घालून कोणे तो बंद केल्लो आसा आनी जो कोणे ऑब्स्ट्रक्ट केल्लो आसा आनी इलिगल ते काम केल्ले आसा तांचेर कारवाई जावन एक्शन जावपाक जाय. देव बरें करूं. वेल आमी आसा हांगा शिरोडा. म्हाका आयज शिरोडा येवपाक पडलें कित्याक हें बाय जें आसा आमचें किटी फेलिसिना मेस्करनस, ताजो भाव रोमा, ताजो कजन पॅट्रीक आनी ताजी चड करून आवय जी आसा एस्तेला मेस्करनस, मारिया एस्तेला मेस्करनस, हू इज बीन आफ्टर मी फॉर लास्ट 1 year that they need justice. So when the daughter, the so called daughter फेलिसिना, ते आसता कामा खातीर लंडनाक कामाक आसता. ते आतां वेकेशनाक लागून येयल्ले. She happened to meet me twice and today I was forced to come here after knowing the matter, and the matter is so sensitive and I felt so bad because it is including the threat to life and not only threat to life, it is even obstruction of the natural water bodies. See, आयज इतलो पावस पडपाक आख्या इंडियातूच न्ही आमच्या गोंयांत पळोवप तुमी कशें फ्लडिंग जावपाक लागला, कशें लँडस्केप जावपाक लागला, स्लायड जावपाक लागला, कितलो त्रास जाता तो. आनी ह्या फॅमिलीची जेन्ना स्टोरी आयकली तेन्ना म्हाका खरेंच वायट दिसलें की ही बाय जी आसा मारिया एस्तेला मेस्करनस खंय जाली फाटली 45 years आपल्या भुरग्याकनी घेवन त्या घरांत रावताली. ती जाणटेली एक सिनियर सिटीजन वुमन हू इज नॉट गिवन द रायट टू स्टे इन ओन हाऊस टुडे. शी इज गॉन एंड स्टेईंग इन रेंट इन अ फ्लॅट. दिस इज अ डॉटर, दिस इज देयर सन, दॅट लेडीज सन हू इज अनमॅरीड. आनी अनेक भाव आसा ती हुंय त्या घरांत 45 years रावताली आनी तें घर जावन आसा हुंय जाणा दाबोली शिरोडा, हाऊस नंबर 2037/2 दाबोली शिरोडा, पोंडा. तुमकां खबर आहा. आतां हांव घर पळोवन आयलें आनी खरेंच पळोवपाक गेल्यार वायट दिसलें म्हणल्यार ही जी कंप्लेन आसा तांची ती आसा इट्स रिलेशन टू द ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ नाला, ओके, वीच इज अब्युटिंग सर्वे नंबर 930/6 ऑफ विलेज शिरोडा. आनी वेन आय वेंट देर पळय सर्वे प्लॅन बीन सगळो आमचे कडेन आसा जाल्यार फाटले 1 वर्स जालें खंय तांचे सुमार ते 10,500 स्क्वेअर मीटर प्रॉपर्टी आसा. 10,500 आनी इतले ब्युटिफूल हावस आनी भायल्यान फाटल्यान इतले बरे झाडां पेडां आसा. पूण जे नाल्ला आसता पळय तांच्या दारांतल्यान तो नाला वता आनी जेन्ना आनी ताच्या भाटांतल्यान तो नाला वयता. नाला कित्याक आसता? नाला सगल्या कडेन आसात. आतां हे पळय आमी आसा हांगा शिरोडा बस स्टँडार ताजे मुखार दुखून हांवें नाला पळयला. नाला कित्याक आसता? जी वॉटर उदक आसता तें नॅचरल फ्लो जे आसता ताका वाट आसता वचपाक. आतां हेंची प्रॉपर्टी ती मुखार नालाक तेणी ब्लॉक केला, माती घालून सगळे बॅरी केल्ले आसा आनी हांगा भितर आतां हांकां फ्लडिंग जावपाक लागलां. जेन्ना ही कंप्लेन घेवन लास्ट इयर गेली पंचायती कोणे कानार मोनार घेवना खंय. एकूच बरें दिसता सांगपाक म्हणल्यार बाब शिरोडकर जो आसा भाऊ सुभाष शिरोडकर हू इज द MLA ऑफ शिरोडा,
he went and when she met him, she said, don't worry, I will support. हांव सपोर्ट करतलो. पूण एकूच म्हणलें खंय जे एंटी सोशल एलिमेंट्स आसात ते आतां ते कोण ते म्हाका खबर ना. ते म्हणटा आय हॅव ऑलरेडी कंप्लेन टू द पंचायत एंड टू द पुलीस स्टेशन. बट दिस एंटी सोशल एलिमेंट शुड रियलाइज वन थिंग, that बाबा यू कॅनॉट ब्लॉक द नॅचरल फ्लो ऑफ द वॉटर. इफ यू ऑल आमी वी कॅनॉट नेचर आमच्या हातीन घेवंक जायना. इट्स एनवायरमेंट, इट इज सपोज टू बी लायक दॅट. पूण आयज पळोवपाक गेल्यार जेन्ना तेणी कंप्लेन केली तेन्ना खंय गेल्या वर्सा साकून ताजे आवयक त्रास करपा लागली. आमी सगळे तुमी आतां पळयतले, आमचे व्हिडिओ पळयतले तुमी कशे तांचे दारां फोडलेलीं आसा, ग्लास विंडो पेन्स गेल्ले आसा, तांचे CCTV कॅमेराज जे आसात ते वायरीन कातरलेले आसा. तांचे आवय जाणटेली की सांजचे पोदयेर आयलो जाल्यार पांव घेवपाक दिनात, आंगार येतात, नुस्तेकाराक वचपाक दिना. सो दे आर ऑल स्कॅर्ड. सो दे जस्ट बॉट अ फ्लॅट रेंटान हाडले आनी आवयक दवरना ती थंय रावतात. हांकां आमकां खंय तरी जस्टीस जाय. पळय आमी लेटर केले आतां, आमी सिनियर टावन प्लॅनराक लेटर केल्ली आसा TCPन, आनी ही कंप्लेन आमी आतां 31 दिल्ली आसा. आणि कंप्लेनान आमी सांगला इट्स ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ नाला. आणि थंय आमी सांगला की ती टेनंट्स फॉर 45 years थंय रावल्या म्हणून इतले वर्सां ती रावतात. आणि त्यांच्या खंय ते ग्रॅनीच्या नांवान देखून ते घर ऑलरेडी आसा. आणि थंय आमी तांकां सांगिल्लें आसा की आमकां इन्फॉर्मेशन जाय आशिल्ली ती RTI Act 2005 आमकां ती मेळिल्ली आसा की एक्चुअली नाला आशिल्लो ना तें. आणि करंटली नालान जी मड फील केल्ले आसा आणि लेवल केला. ऑन अकाउंट ऑफ मनसून द सेड कन्स्ट्रक्शन ऑफ द रोड इज नॉट कंप्लीट. अजून ते आतां रोड करपाक सोदता ते कंप्लीट जावना. आतां हितूंत आमी PI ऑफ पोंडा पुलीस स्टेशनार कंप्लेन घातिल्ली आसा. आणि ऑल्सो द अंडरस्टँड जो रोमा हांगा आसा हॅज प्रिफर्ड दीस RCS नंबर 37/223 बिफोर द सिवील जज. थंय देखून ती केस केल्ली आसा आणि एजेंट नोट केल्ले आसा. आणि आमी नोट कितें म्हणटा दॅट एनी परमिशन जे आसता पळय एज रिक्वायर्ड अंडर द सेक्शन 44 ऑफ TCP Act हॅज नॉट बीन टेकन बाय द सेट पर्सन्स एज वेल एज द पंचायत. Therefore, any proposed development or the change of use of the land by the said person is illegal. आणि हितूंत तशें ना. जेन्ना ते खंय सुभाष बाबा कडेन गेले, भाऊन ताका सांगलें आपलो सपोर्ट आसा, पूण भाऊन हें म्हणलें खंय तांची मेजॉरिटी चड आसा. हांगा आमी मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी पळोवपाक येवना. हांगा आमी 20 जाणां एक सायडीन आसा आनी 2 फॅमिली एक कडेन आसा ते पळोवपाक येवना. जे कायद्यान समज इल्लीगल आसा ताका कायदो आसा आनी लॉ शूड टेक इट्स ओन कोर्स. कायदो रॉंग तो रॉंग. आनी सच इल्लीगल अनऑथरायज्ड डेव्हलपमेंट इज एन ऑफेन्स. दिस इज वॉट आय वॉन्ट टू टेल द पंचायत ऑल्सो. Offence under the section of 51 of the Act. And last but not the least, under section 52 and 53 of the Act, this authority has the power and the duty to stop and remove the unauthorized development which is taken place. And in view of the above, it is requested to the authority to take the urgent and suitable action against the perpetrators as mentioned above, and to take suitable measures to restore the Nala as its original state. जे देवान केल्ले आसा, ते सैमान केल्ले आसा, ते आमी हातीक घेवपाक सोदना. आनी कसली दादागिरी आनी कसली गुंडागिरी शिरोडात चल्ल्या, कसले ते भुरग्यांक पळयात तुमी. तांचे विंडो पेन्स मोडिल्ले आसा, तांचे घरां फातरायल्ले आसा, तांकां थ्रेट आसा, तांचे गेट मोडिल्ले आसा, तांची गाडी डॅमेज करून त्या भावाक मारिल्ले आसा. सो दीस इज नॉट गोवा. आमी सदांच सगळीं गोंयकार भाव भयणी अशी डिफरंट रिलीजन एंड डिफरंट कास्ट आमी एक कडेन रावले आसा. आमी सदांच दिवाळी जावं क्रिसमस जावं आनी आमी ईद बराबर केल्लो आसा. सो हितूंत इल्लीगल कितें आसा ताजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून हांव मागता. आनी वी हॅव मेड दीस लेटर आनी अकॉर्डिंग टू द लेटर वॉट वी गेट फ्रॉम टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग वील बी पुटिंग अ पिटिशन इन द हाय कोर्ट एंड वी आर अवेटिंग जस्टीस. यू वॉन्ट टू से एनीथिंग दॅट यू हॅव गॉन थ्रू एनी ट्रॉमा? मामी बीन त्रास? या म्हाज्या मामीन म्हाज्या भावाक तेमी जायते त्रास केले. जेन्ना हांवें तांकां सांगलेलें बरे भशेन म्हाजे नाला तुमी बांदून दिया आनी तुमचें कितें करपाचें तें तुमी करा, पूण तेमी करूना तें. आनी जेन्ना हांव भायर गेलें तेन्ना तेमी म्हाजें घर फोडलें, म्हाजी गाडी फोडली तेमी. म्हाज्या घरान भितर येवन तेमी सगळे वायर कट केले, CCTVचे वायर कट केले. लायट पासून तेमी आमच्या घराची उडयलेली तेमी. पोदेर येयल्या पोदराक पावंक दिवपाक दिना जाली. कोण नुस्तेकार येयल्या नुस्तेकाराक सांगता, रिक्षाकाराक येयल्या रिक्षाकाराक दादागिरी करून